सीट आमचे 100% येतात त्याच्याबद्दल डाऊट ना. 100% आमचे दोन्ही जाणां पार्लमेंटात पावतात. आज चढ खुशी बघता की आमच्या या सावथान बरी कॅन्डिडेट मेळ्ळा. सारखी गडगंज त्याचो पर्सनल सगळ्या भितर वाटो आसा, पण पब्लीक येवन आसलेलो. आज पब्लीक आयल्या, पब्लिका भितर आयले म्हणजे अशी कॅन्डिडेट आमकां मेळ्ळ्या की तज्ञ हुशार तकली आसलेलो. आज ते डेपो एज्युकेशन ते पळयता फूल. डेपो कॉलेज म्हणल्यार अख्खे गोंय जाणा, पण ते हांव म्हण जाणा आज तेजी परिचय आज जाता की ते डेपो कॉलेजींतलें एज्युकेशन पळोवपी म्हणून. आज एज्युकेशन जालेंच, बिझनसमॅन व्हडले. आज तुमकां जाणा हे मिडिया हांगा रावल्यात, मिडिया सांबाळपी ते नवप्रभा नवीन टायम्स हे जाणा जावपाक जाय. म्हणजे ते इतले हुशार आहा हे कोणाकच गोंयकाराक खबर ना. नवे बसल्या उपरांत कितें जाता, कितें कॅन्डिडेट कितें करतले हें करतले. अरे अशें जाय मनीस जांकां खबर आहा, ज्ञान आहा, पार्लमेंटान गेल्यार 100% गोंयचो आवाज काडटले व्हरतले मुखार हें खबर आहा. तसली कॅन्डिडेट हांव बीजेपीक मेळ्ळे. आज दोनी तो श्रीपाद नाईक तर तो जाणा, तो एक्सपिरियन्स आसलो. आनी हे नवे कॅन्डिडेट आज तेका अशे कॅन्डिडेट बीजेपीक मेळ्ळा की आमचें नांव मुखार उरतली गोंयां भितर. आज खरोखरच बीजेपीन बरे कॅन्डिडेट दिल्ले आहा, पण तेका निवडून हाडटलो तुमी हाडपाक जाय. एक तज्ञ हुशार पार्लमेंटाक उलोवपी, पार्लमेंटान क्वेश्चन करपी आनी क्वेश्चन करून रावपी न्ही ते सोडून घेवपी. कारण तसो बिझनस ताणें पळयलो आहा. म्हणून असली कॅन्डिडेट मेळपाक आमकां आज बीजेपीन बरें स्थान दिल्लें. म्हणून हांव मागता की ह्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान तुमी प्रश्न सोडोवपाक आनी ते प्रश्न मांडपाकच न्ही पण सोडोवपाक. आनी 100% जेन्ना ते पार्लमेंटार वयतले ते आसात फाटल्यान, तेंच्यांनी काम करपाची गरज आसा. कारण ह्या कॅन्डिडेटाचे आमचे काम समज दिल्ले पर्यंत पावपाक जाय, गोंया भितर पावपाक जाय, गोंयचे प्रश्न सोडोवपाक जाय. जाल्यार अशी आमकां कॅन्डिडेट मेळिल्ले आहा ती आमकां आनी मेळूंक शकना अशी पडटा. म्हणून ह्या कॅन्डिडेटाक धाडपाची जबाबदारी तुमची आहा. हर एक मनशाचो प्रश्न सोडोवपी अशें मनीस आहा. हांवें काल बरें आयकलें तेजे सगळे ऑफिसां घालता म्हणजे खंय मडगांव आसतले आनी खंय कुंकळे आसतले आनी खंय आसतले. म्हणजे लोकांचे प्रश्नय सोडोवपी आमकां मेळ्ळे. तांकां कितें हांकां पयसो करपा जाय म्हण पार्लमेंटान येवं वचनात ती. हेंचे कडेन पयसो खंय कमी ना, हेंचे कडेन पयसो कमी ना. तिमलोय बरो पयशेकार आनी देपोय पयशेकार. पयशे करपा वचपा जाय. म्हणून हे लोक गोंयचो नांव कमोवपाक ही पार्लमेंटान वयता. आनी तें नांव कमोवपाक जाय जाल्यार आमी ताका हातभार लावपाक जाय. गोंयचो आवाज करपाक, गोंयची सेवा करपाक जाय. असली सेवा करपी मनीस. म्हणून तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता, हांव चड टायम घेयना कारण म्हाका तेणें सांगला 2 मिनटान काबार करता. म्हणून तुमच्या कडेन मागता तुमची नोकरी करपाक एक नोकर म्हणून, तुमची सेवा करपाक एक सेवक म्हणून तुम्ही बहुमताने तिका पार्लमेंटान धाडटले अशी आशा व्यक्त करता. आनी माझे दोन संबोधन करचे. भारतीय जनता पार्टीच्या दक्षिण गोंयच्या उमेदवार आमच्या आयजच तांच्यांनी फॉर्म भरला. आयचो दीस आमकां तो तसो बरो आसा. आयच्या शुभ मुहूर्ताचेर फॉर्म भरून जालें आनी सगळ्यांत जर पयली जर मिटींग जर जी खंय आसा जाल्यार पवित्र अशें ह्या दामबाबाच्या थळान फातोर्डा मतदारसंघान ती मिटींग आमच्यान आमी सुरवात करता फातोर्डेचेर. आनी दामबाबाकय वंदन करून हांगा माचयेर आसा तुमचे मुखार सगळ्यां मुखार पल्लवी श्रीनिवास देपो जे आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या दक्षिण गोंयचे उमेदवार आसात. आमचे बरोबर आसात माजी मुख्यमंत्री तशेंच मडगांवचे आमदार दिगंबरजी कामत, तशेंच माजी उपमुख्यमंत्री आणि तडफदार तोफ माजी आमदार बाबू आजगांवकर, दक्षिण गोंयचे आमचे अध्यक्ष तुळशीदास नायक, आमचो मंडळाचो अध्यक्ष मनोहर बोरकार, मंडळाचो सरचिटणीस आमचो दिलीप नायक, आमचो युवा मोर्चाचो पदाधिकारी रोहित वेर्णेकर, हांगसर बशिल्ली नगरसेविका श्वेता लोटलीकर, माजी नगरसेवक राजेंद्र आजगांवकर आणि तुम्ही सगळे. खरें म्हटल्यार हांगा महिलांचो वर्ग खूब जाता, गर्दी खूब जाता. आयज कितें जाला मातसो टायमींग आमचो फेल जाला.
कारण तांचे ह्या हांगा वाड्यार तांचे व्यावसायिक हें आशिल्ले कारणान पण तरी आसतना तुमी ह्या कोपरा बैठकीक मोठे संख्येन सुरवातीच्याच हातूंत उपस्थित रावले, सगळ्यो खुर्च्यो कचाकच भरल्या. तुमचे सगळ्यांचे पयलीं अभिनंदन. भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराची वळख तर फाटल्या 15 दिसांनी सगळ्याक जाल्ली आसा. पण सगळ्यात बरी अभिमानाची गजाल खंयची तर आसा, जर नरेंद्र मोदीन महिला खातीर दिल्लें एक स्थान. आमी अनेक गजाली उलयल्यो. आमी सदांच म्हणटात, भाशणान उलयतात, महिलांनी फुडें येवपाक जाय, महिलांक मुखार वचपाक जाय. आमच्या भाशणांत ताचो संदर्भ आसता, रांदा वाडा उश्टी काडा. हें एक महिला खातीर एक पालुपद पयलींच्यान चलतालें आनी तें कोणें चालू दवरिल्लें? काँग्रेसीन चालू दवरिल्लें फाटलीं 60 वर्सां. देश स्वतंत्र जालो, 75 वर्सां जालीं, पण महिलांच्या उन्नती खातीर, प्रगती खातीर, विकासा खातीर कायदो हाडपाचें जर काम जर कोणें केलें जाल्यार तें माननीय नरेंद्र मोदीजीन केलें. कायदो हाडलो म्हणजे आतां पर्यंत ज्यो बायल्यो थंय पावल्यो त्यो आपल्या कर्तृत्वाचेर पावल्यो, स्वकर्तृत्वाचेर पावल्यो. निवडणूक लढ तेन्ना हें नाशिल्लें, रिजर्वेशन नाशिल्लें. पण आतां एक बिल पास केलें नारी शक्तीक लागून आनी त्या हातूंत भितर 33% रिजर्वेशन दवरलें. बिल पास जालें, कायदो जालो. मागीर कायद्याच्या हातूंत फुडें येणाऱ्या हातूंत भितर ज्यो बायल्यो ज्यो मुखार सरतल्यो त्या बायलांचें प्रतिनिधित्व करपा खातीर कायद्यान ताका मान्यता दिल्ली आसा. पण नरेंद्र मोदीजी कायद्याच्या हे हाकाय बी रावले ना. तांणी ह्या वेळाचेर जवळ जवळ 25 ते 30% बायलांक ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिवप हें ठरयलें आनी संपूर्ण देशभर हाजो पायंड घालून सुरवात केली. ते फाटीं रावले ना उदकाक. पण त्याच बरोबर गोंयान हो सन्मान जर कोणाक जर दिलो जाल्यार तो आमकां दक्षिणेक दिलो. आमच्या दक्षिणेक एक महिला उमेदवार दिवन दाखोवन दिलें की महिलांची कळकळ आनी महिलांचे प्रश्न मांडपा खातीर कोण जर आसा जाल्यार ह्या भारतीय जनता पार्टीचेच सरकार आसा. आनी म्हणून आमकां पल्लवी देंप्याच्या रुपान सुशिक्षीत आनी त्याच बरोबर लोकांचे प्रश्न त्या वटेन आमच्या पार्लिमेंटान मांडून ते सगळे सुटावे करपाची ताकद आशिल्लो असो सक्षम असो उमेदवार दिल्लो आसा. म्हणून आयज ह्या बैठकीक फातोर्डेकारांचे कडेन हांव आतां पयली बैठकीक उलो मारपाक आयल्यात आमी आज सगळ्याक भोंवतले. मागीर दुसरी फेरी जातली प्रचाराची. अशे कोपरा बैठकी जातल्यो. आमच्योय जायत आसात, आमचे 50 प्रमुखांचे, बाकीच्या सगळ्यांचे बैठको जायत आसा की एक नेटान एक दिलान आमी सगळ्यांनी मुखार वचपाक जाय आनी नरेंद्र मोदीच्या स्वप्नांतलो जो कितें भारत आसा तो भारत आमकां फुडें व्हरपाक जाय. बायलां खातीर जितल्यो येवजण्यो नरेंद्र मोदीजीन राबयल्यो त्यो आनी कोणेच राबयल्यो ना. खरें म्हणल्यार 2014 ते 2024 हे 10 वर्सांचे काळ तांणी पळयात. याद करपा खातीर हें करता. कित्याक याद करता? हांव सदांच उदाहरणान म्हणटा, आमचे याद पळय आसा, मेमरी ही शॉर्ट मेमरी. 2 दिसां पयलीं कितें आमी खालां, नुस्त्याक दनपारां आयतारा कितें खालां तें सुद्दां कोणाक याद ना. आनी हे 10 वर्सांच्यो खबरी सांगता आमकां. आनी ह्यो याद जर करता तशी पितळ जशी काळी पडटा आनी मागीर आमटाण आनी मीठ लावन मागीर घासतकीर चकचकीत आसा तशें हें परत एकदां सांगून परत आमकां याद करचें पडटा. याद करात मुद्दमून. जो पंतप्रधान बायलां खातीर म्हणजे बारीकसाणेन चौकशी म्हणजे आपले घरची कोण तरी धूव, आपले घरची कोण तरी भयण ही खंय तरी अशें उगड्यार खंय तरी संडासा बसचें न्ही, लजेचो विशय जावचें न्ही, तिच्या खातीर शौचालय बांदता, हर घर शौचालय म्हणून, आनी ताका नांव दिता इज्जत घर. जो मनीस कोण तरी एक बायल मनीस 1.5-2 किलोमिटराचेर तकलेर दोड घेवन आनी हांडीर कळसो घेवन उदक हाडपाक वता, त्या बायले खातीर हर घर नल, हर घर जल हाडटा. कारण त्या बायलेक, त्या वस्तुरेक, त्या घरच्या आवयक त्रास जावचो न्ही म्हणून. जो मनीस एक रांदचे कुडीन एक आवय नळी घेता आनी फुकता, थंय शेणयो लांकडां घालता, दोळ्यान सगळें धुंवर वता, काजळी पडटा, बायलाक बिलाक उजो लागता, अशा आवयचे त्रास सहन करपाक तिका नाका म्हणून तो सरळ तिचे खातीर एक स्कीम हाडटा, उज्ज्वला स्कीम हाडटा आनी तिका घरान फुकट गॅस दिता. जो मनीस बायलांक त्रास जावचे न्ही, बेटी बचाव बेटी पढाव म्हणटा आनी भुरग्यांक शीक म्हणटा, पढाव. आतां पढाव म्हणटकीर कितें आसा, शिकपाक जाय, लायट जाय, तांच्या घरान भितर बल्ब दिता, लायट LED, आनी ते लायट तांच्या घरान पावयता आनी उजाला स्कीम हाडटा. हे कोणा खातीर हाडटा? बायल नारी शक्तीक केंद्रबिंदू दिवन दवरून, कारण ह्या बायलेच्या रुपान आमकां मातृशक्ती मेळिल्ली आसा आनी तिणी ताचो प्रचार आनी प्रसार करपाक जाय. कोण चिंतता? नरेंद्र मोदीजी चिंतता. आनी अशें नरेंद्र मोदीचें स्वप्न आसा की बायलांचें जास्तीत जास्त प्रतिनिधित्व त्या पार्लिमेंटान जावपाक जाय. आनी त्या पार्लिमेंटान कोण करतलो व्हरून दितलो? आमचेर जबाबदारी आसा. आनी म्हणून
आमी ताणी दिल्ले त्या उल्याक आमी सगळ्यांनी फुडें व्हरपाक जाय आनी बाय पल्लवी देंपो आसा ताका आमी निवडून पार्लिमेंटात धाडपाक जाय. आमी धाडटले काय ना? पळय आवाज कितलो आयलो ताजेर आसा. आमी धाडटले काय ना? अब की बार म्हणजे हांगा 80 जाले. अब की बार 250 जाले. अब की बार फिर एक बार देव बरें करूं. हांव मागता गोंयचे माजी मुखेलमंत्री दिगंबर कामत आनी आतांचे मडगांवचे आमदार तांकां हांगा जमिल्ले सगळ्या लोकांक तांकां संबोधन करचें. भारतीय जनता पार्टीच्या दक्षिण गोंयच्या खासदारकेच्या इलेक्शनाच्या निमित्तान आमी आज हांगा एक ल्हानशा कोपरा बैठकी खातीर जमिल्ले आसा. आमचे बरोबर आसा आमचे दक्षिण गोंयचे कॅन्डिडेट पल्लवी देंपो, तुमचो सगळ्यांचो लाडको पयलींचो आमदार दामोदर नायक, आमचो पयलींचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू असगांवकार, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तुळशीदास नायक, आमचो मंडलाचो अध्यक्ष मनोहर बोरकार, बाब गांवस आनी हजर आशिल्ले हांगा सगळे म्हाजे मोगाळ भावांनो आनी भयणी. फाल्यां रामनवमी, तुमकां सगळ्यांक रामनवमीच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी रामनवमीच्या पूर्व संदेक आमी फातोर्डे मतदारसंघात खूब कडेन मिटिंग्यो घेतात. ही अत्यंत बरी गजाल. आज पल्लवी देंप्यान आज सकाळी फॉर्मूय भरला आनी म्हणून ह्या निवडणुकी अत्यंत म्हत्वाच्यो. ह्यो निवडणुक्यो आमदारकेच्यो न्ही, कावन्सिलराच्यो न्ही, पंचायतीच्यो निवडणुकी आख्ख्या देशाच्यो. देश खंयच्या डायरेक्शनान वतलो, देशाचो मुखार संकल्प कितें हे ठरोवपाचो आनी तो संकल्प पूर्ण करपाची ताकद कोणा कडेन आसा हे ही निवडणूक ठरयता. आनी गेल्ले 10 वर्सांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीची कारकीर्द जर पळयत जाल्यार हिंदुस्थानांतल्या लोकांक एक दिसता की आमच्या सगळ्यांचे कर्तव्य ठरता तिसरे खेपेक नरेंद्र मोदीक प्रधानमंत्री पदाच्या कदेलाचेर बसोवपाचो. म्हणजे आमचें लक्ष कितें आसा? आमचें लक्ष आसा प्रधानमंत्री पदाचेर नरेंद्र मोदीक तिसरे खेपे बसोवन ताची हॅट्रीक करप, हें आमचें लक्ष आसा. आनी तें लक्ष साध्य करतलो जाल्यार पल्लवी देंप्याक दक्षिणेंतल्यान खासदार म्हणून दक्षिण गोंयच्यान पार्लमेंटाक धाडप आनी इतिहास घडोवप. इतिहास कित्या खातीर घडोवप? आज पर्यंत दक्षिण गोंयांतल्यान महिला उमेदवार खासदार जावन वचूना. ते जर फाल्यां खासदार जाले आनी जातले अशें आमी आशा बाळगिता जाल्यार गोंयकार इतिहास घडयतले. जेन्ना इतिहास बरयल्लो वतलो राजकारणाचो गोंयच्या, तेन्ना बरयल्लें वतलें की पल्लवी देंपे हे भारतीय जनता पार्टीची पहिली बायल मनीस जी दिल्लीक खासदार म्हणून गेली. आनी ताचें सगळें श्रेय हे दक्षिण गोंयच्या वोटर्सांक वता, म्हणजे तुमकां आमकां सगळ्यांक वता. आता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन अशें कितें काम केलें दामून सांगलें की कशे पद्दतीन ताणें वेगवेगळ्या क्षेत्रांत हर घर जल, हर घर बिजली, हर घर शौचालय ताज्या जागी मुखार वचून आज सामान्य मनशा कडेन निगडीत अशे 2 सेक्टर आसात जाचो परिणाम डायरेक्ट दॅट टचीज द हार्ट ऑफ ए कॉमन मॅन. वन इज एज्युकेशन, वन इज हेल्थ. आरोग्य, हेल्थ इज वेल्थ म्हणटात. तुजे कडेन पयशे असले, इस्टेट असली, सगळें असलें, पूण तुका आरोग्य ना, मनीस कांय करपाक शकना. करपाक शकता? पळया, आरोग्य म्हत्वाचें. आरोग्यांतल्यान मुखावेलें सगळें. आनी म्हणून आज आमी लोक वॉकाक गेल्ले पळयता. सकाळ फुडें स्टेडियमाचे कडेन गर्दी आसता वॉक करपाक. पयलीं 5 मनीस, हांव सुरवात केल्ली तेन्ना 5 मनीस वचनाशिल्ले, पिश्यां काडटले. कोण वॉका आयले जाल्यार पिशे लागले म्हणटा वॉका वता. आज सगळे वॉक करपाक धांवता, जॉगिंग करपाक धांवता. आमी जॉगिंग ट्रॅक केल्ले तेन्ना आमकां धरून आशिल्लें इतली गर्दी. आतां जॉगिंग ट्रॅक कमी पडटा, सांजे सुद्दां केले जाल्यार थंय लोक आसता. आनी म्हणून हेल्थ इज वेल्थ. आनी आरोग्याची कुयदाद घेवपा खातीर मोदी आयुष्यमान भारत ही स्कीम हेल्थाची हाडली. हाचो फायदो गरीबांतल्या गरीब मनशाक ह्या देशांत जालो. कोट्यांनी लोकांनी आयुष्यमान भारताचे अंडर रजिस्टर केले आनी तांकां आज फ्री फॅसिलिटी बऱ्या बऱ्या हॉस्पिटलांनी मेळटा. ताज्याच पावलाचेर पावल दवरून डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंयांत DDSY स्कीम हाडली जाचो फायदो गोंयच्याय लोकांक मेळटा. म्हणजे आयुष्यमान भारताचे कार्ड आसल्यार ते तुका मेळटात, त्या भायर DDSY कार्ड आसल्यार ही फॅसिलिटी मेळटा. आनी म्हणून प्रधानमंत्र्यान जे काम हेल्थांत केलें, हेल्थ सेक्टरांत
कॅन्सर हॉस्पिटलां वाडयलीं, वेगवेगळी हॉस्पिटलांनी वेगवेगळ्या तरेचे स्पेशलायझेशन केलें. गोंयांत सुद्दां आमकां बेनिफीट खूब मेळ्ळें. आमची नवी हॉस्पिटल बिल्डींग उबी जाली. आनी म्हणून हे हेल्थाचे बरोबर एज्युकेशनाचेरय थस दिलो. म्हणजे गरीब समाजातलो भुरगो किंवा चली एज्युकेशना शिवाय वंचीत उरचे न्ही म्हूण ताणें चलयां खातीर कॉलेजी काडली, चलयां खातीर स्कूल्स केली. वेगळे वेगळे IIT, NIT म्हणजे हायर एज्युकेशनाक डिमांड खूब आसता. सीट कमी आसताले. जवळ जवळ सगळे कडेन डबल जाले. म्हणजे मेडिकल कॉलेज डबल, मेडिकल सीट्स डबल जाले. असे वेगळे वेगळे क्षेत्रांत शिक्षणाच्या ताणें जें काम केलां ताचो भरपूर फायदो आज बारीक मनशाक जाल्लो पळोवपाक मेळटा. आनी हे सगळे करता आसतना तो आपल्या प्रजेक विसरलो ना. काही दिसा पयलीं 9 जाणांक फाशीची शिक्षा जाली. तुमी पेपराचेर वाचला आसतलें, टीव्हीचेर आयलो पळय. आवय बापूय रडटाली तांची. काटार म्हणटा ह्या राष्ट्रांत, ज्या राष्ट्रांत गेल्ले खेपेक तुमचे फातोड्याचे खूब लोक गेल्ले. हांवूय गेल्लो फुटबॉलाक. ते म्हाका खूब जाण मेळिल्ले. फातोड्याचे लोक फुटबॉल पळोवपाक गेले वर्ल्ड कप. त्या राष्ट्रांत म्हणजे अरेबिक कंट्री, त्या राष्ट्रांक 9 जाणांक फाशीची शिक्षा दिल्ली, हँग टील डेथ. आनी त्या राष्ट्रांत जेन्ना तुका फाशीची शिक्षा जाता तेन्ना तुवें आशा सोडपाची. ताका तो आनी अशें आज पर्यंत एक इतिहास ना तातूंत फाशीची शिक्षा जाल्लो मनीस पडतो. पयले खेपेक अशें घडटा की 10 दिसांनी फाशीची शिक्षा इम्प्लिमेंट करपाची. 10 दीस पयलीं हे 9 जाण सही सलामत परते आपल्या देशांत येतात. एअरपोर्टार देंवतात, प्रधानमंत्र्याच्या घरा कडेन वतात, ताचे पांय धरतात आनी ताका सांगतात तुका लागून आमकां पुनर्जन्म मेळ्ळो. म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपल्या प्रजेक पुनर्जन्म दिवपाचें काम केलें. तांची कुयदाद ताणें घेतली. आपली प्रजा, आपल्या प्रजेक कोण ते खंय तरी फाशीर व्हरतात, फाशी दितात, तांकां सोडोवपाचो आपले सगळे आपलो जो रिस्पेक्ट, आपलो जो स्वाभिमान, आपलो जो प्रिस्टीज, आपले जे रिलेशनशीप हे सगळे वापरून ताणें तांची फाशीची शिक्षा माफ करून तांकां सही सलामत परतले. हे केदें व्हडलें काम प्रधानमंत्र्यांनी केलें हें आमकां सगळ्यांक गर्व दिसता, आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा. आनी म्हणून आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य ठरता प्रधानमंत्री परत एकदां त्या कदेलाचेर बसोवप. ह्या देशाक पयलीं वर्णन करताले. आमच्या भुरगेपणांत ह्या देशाचें वर्णन कशें करताले. जहाँ डाल आमकां स्कुलांनी सुद्दां आमकां आमचो PT टिचर आसता आमचे कडल्यान म्हणून घेतालो त्या देशाची परिस्थिती कितें जाली मुखार मागीर. आनी म्हणून ज्या देशांतल्यान सुवर्णाचो भुगोळ वतालो अशें म्हणलें वता, भारत हो सुवर्णद्वीप आशिल्लें अशें म्हणलें वता. इतिहासांत बरयल्लें मेळटा. ताचो संकल्प आसा की असोच भारत परत निर्माण करचो. ह्या भारतांत हर डाल पे सोने की चिड़िया करती है बसिरा हे सत्यात आचरणात हाडपाचें ताचो संकल्प आसा. आपलो देशाक ह्या जगातली सुपर पावर करची हो निर्धार ताणें धरिल्लो आसा. आनी म्हणून आज तो पळयता तो एकलोच मनीस असो आसा ताका कापस्ताद जाता खंय इंटरफियर जावपाची ताजे उतराक वालोर आहा. गोंयकार जे भायर वतात एअरपोर्टाचेर वतात 10 वर्सां पयलीं नरेंद्र मोदी जावचे पयलीं एअरपोर्टार देंवले जाल्यार कस्टम ऑफिसर सांगता इंडियन सीट देयर वी विल कॉल यू आफ्टरवर्ड्स. आज नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जातकीर जे देंवतात एअरपोर्टाचेर येतात वतात इंडियन म्हणलें जाल्यार म्हणटा इंडियन कम हियर फर्स्ट गो आनी ताजे इमिग्रेशन सायन करून धाडटात. हो जादू जालो हो चमत्कार जादूचो न्ही हो. दिस इज द रिस्पेक्ट which प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी enjoys across the globe. म्हणजे अख्खे जगात हो रिस्पेक्ट जो ताणें कमयला, नांव कमयलां ताका लागून हें घडटा. आनी म्हणून आमचे सगळ्यांचें कर्तव्य ठरता हो संकल्प पूर्ण करपाक. म्हणजे ह्या देशाक सुपर पावर करपाक जगांतली आमी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक 3रे खेपेक प्रधानमंत्री पदाचेर बसोवप, डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हात घट करप, पल्लवी धेप्याक खासदार म्हणून दिल्लीक धाडप आणि तुमचो माजी आमदार बाब दामू नायक ताजे हात घट करप हे अशें तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता. आनी अबकी बार एक बार भारत माता की हांव आतां तुमी सगळे हांगा जमिल्ले आसा सो कोण आयकुपा खातीर तांकां जे हांगा जे सावथ गोवाचे कॅन्डिडेट हांगा आयिल्ले आसा सो हांव मागता पल्लवी जी धेंपो हिणी हांगा जे जमिल्ले लोक आसा सो तांकां संबोधन करचें. माचयेर बशिल्ले हांगा दामू नायक, दिगंबर कामत, बाबू असगांवकर, मनोहर आनी गिरीश नायक आनी सगळे म्हजे मोगाळ भावनां भयणीनो तुमकां सगळ्यांक नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. आज हांव सकाळचें
दामोदर सालान गेल्ले नमन करपाक आनी हांव देवा कडेन मागतां की तुमकां सगळ्यांक ताणें सुख समाधान समृद्धी आनी आरोग्य दिवचें म्हणून हें हांव देवा कडेन तुमकां सगळ्यां लागून मागतां. आतां 26 वर्सां जालीं हांव सामाजीक क्षेत्रान आसा, हांव शिक्षण क्षेत्रान आसा. हांव डेम्पो कॉलेजीस चलयतां, तातूंत आमी 3 हायर सेकंडरी आनी 2 कॉलेज सेक्शनां चलयतात. आनी आमी डेम्पो स्कॉलरशिप्सूय दितात. जे पळय भुरग्यांची पळय गरज आसा तांकां आमी डेम्पो स्कॉलरशिप्स दितात, दोनी प्री युनिवर्सिटी आनी ग्रॅज्युएट स्टडीजान. आनी हें आमी आतां ऑलमोस्ट 40 वर्सां करतात. आनी कॉलेजीसय बी आतां एक कॉलेज आमची ऑलमोस्ट 55 वर्सां जालीं आनी एक ऑलमोस्ट आतां 60 कडेन पावल्या. आनी हातून आमी विद्यार्थी आसूं, शिक्षक आसूं, नाजाल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ आसूं, आमी केन्नाच धर्म पळयना. आमी खंयच्याय जातीचे आमी शिक्षक नाजाल्यार विद्यार्थी नाजाल्यार एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफ आमी दवरतात. दुसरें म्हणटे आमी रुरल स्कुलां चलयतात. आतां 2016च्यान आमी 8 गव्हर्मेंट स्कुल्स आमी अडॉप्ट केल्या, दोनी दक्षिण गोंयांत आनी उत्तर गोंयांत. आनी हांगा पसून आमी केन्नाच धर्म पळयनात. आनी थंय आमी साधन सुविधाय दिल्या आनी आमी शिक्षण क्षेत्रांनी आमी हेल्प केल्या, दोनी अकॅडमिक्स आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर. तातूंत आमी रेमिनल कोचिंग दितात भुरग्यांक जांकां खरी गरज आसा. मागीर दुसरें म्हणटे कम्युनिटी सर्विसीस ना सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट प्रॅक्टिसीस, तांकां IT लॅब धर ना तांकां कंप्युटर लॅब धर, आर्ट लॅब धर, हे सगळे आमी तांकां दितात. आनी म्हाका खरेंच बरें दिसता तुमकां सांगपाक की जेन्ना आमी अडॉप्ट केल्ली ती स्कुलां तेन्ना पासींग पर्संटेज 38 to 45 आशिल्ली आनी आतां ती ऑलमोस्ट 95 to 98 जाल्या. सो म्हाका खरेंच बरें दिसता तुमकां सांगपाक. आनी हांव तुमकां सांगिल्लें तशें त्या प्रमाणे म्हाका हो सामाजीक क्षेत्र खरोच आवडटा. आतां तुमकां खबर आसा मोदीजीन म्हाका हांगा बायलां खुबशीं दिसतात. हांगा मोदीजीन बायलांचे सशक्तीकरणाक लागून खूब तांणी आमकां आदार दिला. तुमकां खबर आसा लोकसभेन विधानसभेन तांणी 33% तांणी आरक्षण दिल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी ती सदांच बायलांचे मान दवरता आनी भरपूर प्रोत्साहन दिता, तें तुमकां खबर आसा. आनी हांव बायलांक थोडें म्हणपाक सोदतां की आमी खंयच्याय क्षेत्रान आमी बरे तरेन काम करतात, सदांच प्रामाणीकपणान आनी मन लावन आमी काम करतात आनी अशेंच आसपाक जाय. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमचो पाठिंबो आसतलो म्हणून आनी तुमचें मोलादीक मत आमकां पडटलें म्हणून. ही म्हजी मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक मागणी. सगळ्यांचें देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा